भारत देशा भितर साधारणशे 3 ते 4 रामसर साइट्स तातूंत भितर गोंयची पहिली रामसर साइट जी आसा पळय न्ही ती डिक्लेअर करून घेवपाची एक डेरिंग जाय पडटा, लोकांची मान्यता जाय पडटा. ही लोकांची मान्यता घेवन हे नंदा लेक जे आसा पळय ती रामसर साइट गोंयची पहिली ही ती आसा नोंद जाल्ली आसा ते करून घेवपाचो वेटलँड्स म्हणटा ती मागीर खूब जाल्यात, जवळ 8, 9, 10 सुमार जाले. हय, पूण रामसर साइट जी आसा पळय न्ही ती पयलीच एकच. हाजे मुखार म्हाका खबर ना आनी दुसरी जातली काय ना जातली म्हणजे ती, पूण ही सोबीत अशी साइट जी आसा पळय न्ही ती मुखार डेव्हलप करपाक जाय. आज आमी साधारणशे 1 कोटी खर्च करून हे काम केल्लें आसा, शेड बांदिल्ले आसा. आमी विश्वासा म्हटल्यार तुगे रस्तो आमकां राजमार्ग जालो म्हण तसोच तो मुखार व्हरपाक पळोवपाक जाय, त्या बाजूनी व्हरपाक पळोवपाक जाय. सबमर्शन जितली एरिया आसा पळय न्ही ती एरिया ताजे कुशीन बाजू अशें चलपा खातीर लोकांचे फुटपाथ म्हणजे रुंद अशी म्हणजे जवळ मार्गच म्हटल्यार पळय आसा तशें मध्ये एक फुटपाथ जावपाक जाय. हे बाजून कितले वचपाक मेळटा तितले. ऑफकोर्स हे जेन्ना म्हणटा पळय न्ही लोकांचे सहकार्य सगळें अवलंबून आसा. लोकांनी जर सहकार्य केलं जर जाय जाल्यार ह्या बाजून तसो एक फुटपाथ करपाक जाता, ह्या बाजून एक फुटपाथ करपाक जाता, 3 मिटराचो, 4 मिटराचो, 5 मिटराचो. लक्षात घ्या अशें कितें जे करता पळय न्ही तातूंतल्यान गांवची गिरेस्तकाय वाडटा. ही बाजूची जमीन आसा पळय, बाजू जमनी वालोर कितें आसा काय ना, हे जमनी वालोर येयलो, ह्या जमनी वालोर आयलो आनी कोणी येना म्हणटा आरे कितें सुंदर जालें. म्हणजे ज्यांनी कोणी योगदान दिलें पळय जमनीचें योगदान दिलें तांकां ही शाबासकी. हांगसर तुमचे गणपतीचें विसर्जन आसा साधारण 7-8 टक्के गणपती आसा. तुमकां सगळ्याक गणपतीची परबी दिता आनी सगळ्याक तुमकां आमकां सगळ्याकच गणपती देव जो आसा पळय न्ही सुदबुद्धी दिवं की गोंयचो आनी प्रत्येक मतदारसंघाचो प्रत्येक गांवचो विकास आसा पळय न्ही तशेच पद्दतीन जावन आनी करून घेवचो अशें म्हणून. काल मुख्यमंत्र्यान म्हटलां ते काही ठिकाणी विरोध करपाचीच भाशा उलयतात. विरोध करपा भाशा गोंयकारांनी कुशीन दवरपाक जाय, कारण विरोध जेन्ना म्हणटा पळय न्ही तेन्ना प्रगती जावपाक शकना. आनी म्हणून आयच्या दिसाच्या निमित्यान म्हाका आमच्या काबराल बाबाक एक भेंडेक सांगून दिसता आनी कावन्सिलरांक सगळ्यांक बाब काबराल दास हो गुजराती मिनिस्टर सदींच आजय बी आसा फाल्याय बी आसा. त्या मतदारसंघात जे कितें काम आसा पळय भेंडेन सांगला आपल्याला वॉर्डां भितर काम जावपाचें आसता, विश्वासाले बाकीचें काम करता बाकीचे कावन्सिलर कोण ज्या जाग्यार वॉटर बॉडी आसा व्हाळ आसूं तळी आसूं थंय जर कितेंय काम करपाक जर जाय म्हणजे दोनूय इंजिनियरांक नोट करून घेवचें की ते कामाची फायल जी आसा पळय न्ही ती सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर 3 महिन्या भितर फायल रेडी जावन म्हजे कडेन फायनान्शियल सेंटराक येवपाक जाय. हांव म्हजे कडेन एप्रुवल दिता सेंड करता. हांव सुभाष बाब शिरोडकराक थँक्यू म्हणटा कित्याक तेजे तो नासलो जाल्यार इवन आमी जे प्रपोजल जी घातलेली ती फुडें वचनासली आनी तेणे मान्यता दिल्या. पूण हे ब्युटिफिकेशन हांगाच न्ही बाकीचे खुबशे गोश्टी हांगा चालीक लागलेल्यो आसात आनी तेजे खातीर जो आमचो ए पार्सेकर जो आसा म्हणजे अजून चार्ज आसा एईचो आनी आमचो रायकर बाब ई जो आसा हे स्पेशली ह्या वाठाराचे ब्युटिफिकेशन प्रोग्राम फुडें व्हरपाक आनी आमचो सी बदामी जो आमचो आसा हे फुडें व्हरपाचें कार्य आमी करतले. आतां विश्वास बाब सांगता तेन्ना एक विशय जालो की रामसार सायट हो सगळ्यांक खबर आसा कितें रामसार सायट म्हणल्यार. रामसार सायट ही वाठारांत करप खुबशे लोकांनी आमकां साथ दिली. थोड्याचे विचार दुसरे आशिल्ले तेय मागीर तांकां कळ्ळें कित्याक आमी एक डेलिगेशन घेवन सुभाष भाऊ येयल्लो हांव जेन्ना एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना सुभाष भाऊय येयल्लो आनी आमी वांगडा मेळून जे 5 रामसार 3 रामसार सायट्स जे देशा भितर आसा ते पळोवन जे त्या वाठारांत कितें जाल्या कशे लोक येता ते भशेन आमी घोटमोडा करपाचो विशय घेतलो. सो आज सगळ्या लोकांनी सपोर्ट केलो. पण आज जशे आज आमचे सत्कार जाला देसाई कुटुंबाचो जे एनओसी दिली नॉर्मली एनओसी दिवपाक खूब कठीण आसता पूण कोण आपणाचे मनांतल्यान दिता आनी लोकां खातीर दिता कित्याक ही हो जो आसा गणपती विसर्जन स्पॉट आनी हेका ब्युटिफिकेशन केला WRT नो डावट आनी विश्वास बाब फाटल्यान लागून ते आमी करून घेतले. सो आज तेणी एनओसी दिली म्हणजे करूं शकले. तशेंच आमचे ह्या वाठाराचे जे एक इशू आसा म्हणजे आमी वेटलँड आमी म्हटला आनी वेटलँड म्हणटा तेन्ना ह्यो फुडें व्हरपाचें काम जें आसा वेटलँडाचें तांकां सगळ्यांचो साथ जाय. सुभाष भाऊ सांगतलोच पूण जशें विश्वासान सांगला की आमकां कोणाची जमनी घेवपाची ना पूण कोणें जर विलिंगफुली दिता ताका कॉस्ट दिवपाचो हो जो आसा हो आमी दिवपाक रेडी आसतले. जबरदस्ती कोणाची जमनी व्हरपाची गरज आमी व्हरचेच ना आनी करचेच ना. पूण आसा तशें आमी कोण हांगा वेटलँड जालें म्हूण तुमकां सगळे शेत बाकीचे गोश्टी सगळे चालू उरतात कोण आडोवंक शकना. जे प्रोविजनल जशें आमी वेटलँड करता तेन्ना प्रोविजनल जे हांगा थोड्यो गोश्टी करताले म्हणजे एक आमचे प्रोजांचे हांगा मसंडी म्हणजे यादगार आसता त्यो सांबाळून दवरपाचें काम ब्युटिफिकेशन करपाचें हे सगळे गोश्टी आमी तुमकां घेवन करपाचो सुवाळो जो आसा आमी फुडें व्हरतलो.
आज WRD मिनिस्टरान आमकां फायनान्शियल प्रोविजन केलें, फायनान्शियल इयराक एक्विजिशन करपाक, म्हणजे जागो कोण दिता तो विलिंगफुली. सो कोण विलिंगफुली दिता तांकां पयशे जे आसा एज पर मार्केट रेट अशें करून म्हणजे जंय खंय तरी जो प्रोविजन आसा एक्विजिशन एक्टा भितर तितून भितर फुडें व्हरपाचें काम आमी करतलो. एंटायर प्लॅन काडलेलो आसा सगळ्याचो, एंटायर 1 फुटीन डावनलोड केल्लें आसा, एंटायर सिस्टम केल्लो आसा. आतां आमी आयडेंटिफाय करून तुमचे कडेन मागतले की हे फुडें व्हरपाचें काम गांवच्यांनी करप. कित्याक हें आज आमी पळयता, म्हाका अजुनूय लक्षांत येता जेन्ना पयलीं जेन्ना हांव अजुनूय याद करता, हांव जेन्ना स्कुलान आसतलो हांव शिकतालो की आमकां 2 तळी आसा. नंदा लेक तेन्ना आमचो हांगा नाशिल्लोच, नंदा लेक इन कुडचोय म्हणजे घोटमोड काकोडा आनी माये लेक इन माया विलेज. ही 2 तळी आसताली अशें शिकपाक आमकां. नाजाल्यार खंयच्या क्लासीक खबर ना, पूण म्हाका अजुनूय लक्षांत आसा. पूण केन्ना हांवें चिंतूंक ना की हांगा आमदार तुमचे सगळे लोकांचे 3 टायम आमदार निवडून म्हाका तुमी दितले आनी हे नंदा लेकीचे ब्युटिफिकेशन, नंदा लेकीचे रामसार सायट, नंदा लेकीचे डेव्हलपमेंट म्हजे हितून जातले. आज तुमकां सगळ्यांक मनांतल्यान पयलीं थँक्यू म्हणटा. तशें विश्वास बाबूक थँक्यू म्हणटा की हो फुडाकार प्रोजेक्ट घेवपाक जो आमी घेतलो तुम्ही सगळ्यांनी साथ दिली आनी इतलेच विश्वास दवरता की जे गोष्टी आमकां सगळ्यांक जाय ते मतदारसंघात जातले. आज आमी पळयता की खुबश्यो गोष्टी हांव पळयतालो. काल एक कोण तरी 4-5 जाण वचून डेप्युटी कलेक्टराक खंय तरी पत्र दिलें. हांव म्हणटा न्ही, हांव सांगता की रस्ते बरे ना. म्हजो प्रयत्न आसा की जितले बरे आमी तुमी पळोवपाक गेले डेली एक एटलिस्ट 15-20 लोक ते खड्डे पळयता. डांबर घातलेलो पोतून गेलो, तेजेर टिका करता. डांबर घातलो पोतून वयता. सो कितें जाता, हे 1.5 म्हयन्याक जो पावस पडला, WRD मिनिस्टर सांगतलो डॅमा जी आसा आमची 15 दीस पयलीं भरली आनी आतां इतलो पावस पडला की सांकळे आनी बिचोलीत पळय फ्लड जाल्ले आसा. सो ह्यो सगळ्यो गोष्टी जेन्ना लोकांक खबर आसा, हांव म्हणजे कुडचड्या लोकांक शाबासकी दिता, आमकां खबर आसा की रस्ते पाड जाल्ले आसा. मुद्दम की पाड जावना, आमची हे डेव्हलपमेंट करता तेन्ना जे अंडरग्राउंड केबलिंग तुमी पळयता तुमच्या वाठारांत केल्ले आसा, सिवरेज ट्रिटमेंटाचें काम चालू आसा, तेन्ना हे रस्ते मातशे पिड्यार जाता. आणि कुडचड्याचे लोक जे आसा सगळे समजावपाचे लोक, आमदारचे विश्वास आसा पुढे आम्ही सोडू ना. आम्ही जे पार्टी वोत पडले ते पर्यंत केले ते पोतून गेले. कित्याक धामर खंयचे घालता तेन्ना एटलिस्ट ताका 10 दीस 12 दीस सुके उरपाक धामर उरपाक घातलेले कडेन गेले. सो आता चवथी पयले कर म्हणून आम्ही प्रयत्न करतले. देवान हांव पळयतालो वेदर रिपोर्ट, फुडले 15 दीस सारको 80% 90% पावस आसा. सो हितून भितर कशें करप हे म्हजें लक्ष, तुमी मातशें लक्ष म्हाका हेल्प करचें. जे खड्डे आसा ताका सोलिंग करून आमी करताच, पूण बाकीच्यो गोष्टी ज्यो आसा हांव प्रॉमिस करता की जे वाठाराचे आमी डेव्हलपमेंट केल्ले आसा तशें तुमी पळयता आमी करमली वाड्यार तो सगळे हॉटलिस्ट करून सोडल्या. तशेंच बाकीचे जे खंय डेव्हलपमेंट ना, खंय तरी बाकीचे आनी इतले 2 वर्सां 3 वर्सां आनी फुडें कांय फोडपाचें ना ते भशेन जे एरिया कितें आख्खे मतदारसंघाचे वकडरी दिल्ल्यो आसा फॉर रस्ते हॉटलिस्ट करपाक बाकीच्यो गोष्टी करपाक. पूण कारण प्रश्ना बाबूय म्हाका सांगतालो, हांवें म्हणलें पळय तश्यो गोष्टी कितें आसता की लोकांक समजुपाक जावपाक जाय. हांव सदांच रिपीट करता की आमचे जेन्ना घरा कडेन खंयचें लग्न आसता वा खंयचे तरी प्रोग्राम आसता आमी घर पेंटिंग करतात आनी आमकां जेन्ना पेंट करतात सगळे काडून सायडीन दवरपाक पडटा. पूण आमी सोंसता न्ही, कित्याक आमचे कार्य आसता. तशें कुडचडे आतां व्हंकल आसा आमी ताका सजयता आनी सजयता तेन्ना ह्यो गोष्टी जातल्योच. सो ह्यो मुद्दम कोण करना आनी मुद्दम करपाचो म्हजो प्रयत्न ना. पूण ज्यो गोष्टी आमी हे मतदारसंघात जशें आज आमी तुमी पयले सुंदरशे विश्वास बाबा केल्ले आसा, प्रसन्न बाबा ऑलरेडी सांगला की म्हजे तेजे जे वाठार आसा अशेंच करपाक जाय. सो अशे कडेन सगळ्याचे डिमांड आसता आनी मेन म्हणटा ते आमी विसरता. जेन्ना डेव्हलपमेंट जेन्ना आमी करता, म्हाका अजून लक्ष ना विश्वास बाबाची हे वाठारांत लायट पुतून वयताले 8 वर्सां पयलीं. आतां लायट वचना, आतां विसरले. फाटीं कितें जातालें विसरता, आतां कितें जाता विचार करता. हांव लोकां कडेन मागता, ते थोडेशे बोचके लोक आसा, 90% कुडचडे लोक आमच्या वांगडा आसा, हांव लोकां वांगडा आसा. ते 5-10% तांकां खंय न्हीद पडना रातची, कित्याक काबरान बरें करता म्हणून काम लोक तेज्या वांगडा आसा म्हूण ते अस्वस्थ जाता. अस्वस्थ जातकीर नाकालेले विशय फुडें व्हरता. हांव इतलेंच तुमकां आश्वासन दिता आयचे WRD मिनिस्टरचे फुडें की सगळे रस्ते चकाचक जातले. म्हाका कॅपॅसिटी आसा करून घेवपाची. ज्यो गोष्टी ह्या वाठाराचे डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ही मातशें करता तेन्ना त्रास भोगता. हांव सॉरी म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. पूण एक लक्षांत दवरपाक जाय, जो वेट स्पेल जो बंद जालो दुसरे दीस हांगा काम चालू जातले सगळे रिपेर करपाचे. आज तुम्ही पळयता की आमच्या मतदारसंघात जेन्ना हांव PWD मिनिस्टर त्या रोड आशिल्लो एक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमी इनॉग्रेट केल्लो सेलॉली. कित्याक उदक कमी पडटा सगळे आमचे कित्याक प्लांट जर हांगा आसा थंय आमकां ऑलरेडी 170 MLD प्लांट आसा, आनीक 100 MLD प्लांट आमी थंय आतां चालू आहा काम.
आणि ताका लागून त्याच्या वांगडा पायपलायन ज्यो आसा तुम्ही पळयता रस्त्यार सगळे घातलेले आसा तेजूय आमी चेंज करता. म्हणजे हांगा कितें जालां की पयली पायपलायन आशिल्ली बारीक आशिल्ली, पीव्हीसी पायपलायन आसल्यो, प्रेशर जर वाडयलो पीव्हीसी पायपां फुटता. सिमटाची पायपां आशिल्ली ती प्रेशर वाडयलो फुटता. सो अशें करना आसतना उदक 24 वरां ह्या वाठारांत मेळपाक जाय. हांगा उदकाचो विशय व्हडलो ना, आमी तो टायम टू टायम करीत येयल्ले आसा. पूण म्हाका लक्षांत आसा की थोडे कडेन हाय रायज बिल्डींग आतां येवपाक लागल्या, तांकां वयर चडना, तांकां संपातल्यान वयर काडून पडटा. पूण हो एक विशय जर आमच्या मतदारसंघात करपाचो विशय घेतल्या की खंय तरी उदक एटलिस्ट 7-8 वरां 10 वरां उदक घरांत डायरेक्ट तेंपान मेळपाक जाय. तेजे खातीर तुमी वयलेले सगळ्याक पळयता रस्त्यार पायपां घातल्या, ती आतां चोव जाली, तेही आमी सोडून न्यू पायपलायनी घातल्यो. सो अल्टिमेटली कुडचड्यार मतदारसंघात आमकां जेन्ना हांव सदां सांगता, म्हणजे इलेक्शनाक सांगता, बाकीच्या टायमार सांगता की घरा येतरी लोक सुसेगाद न्हिदपाक जाय, उदकाचो टेन्शन आसपाक जायना, लायटीचो टेन्शन आसपाक जायना, बरे रस्ते आसपाक जाय. हे 3 जर हे आमी करूं शकना जाल्यार म्हाका दिसता हांव फुडें आनी इलेक्शनाक बसपाचो सुवाळो जायना. सो हे आख्या मतदारसंघाचे डेव्हलपमेंट जेन्ना करपाचे, हे 3 मुद्दे जे पयले आशिल्ले हे चालीक लागलेले आसा. एक तो इलेक्ट्रिसिटी ऑलमोस्ट 99% कंप्लीट जाला, थोड्याशा गोष्टी उरल्या ते जातल्यो. उदकाचो विशय आता सुटकारो जातलो. रस्ते म्हणून 100% हांव करतलो, कित्याक इलेक्शना पयलीं सगळे रस्ते चकाचक आशिल्ले, ते आतां फोडल्या म्हणून ते बरें ना, तेय जातले. इतले विश्वास दवरचे म्हजेर हे तुका सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता. कुडचडे मतदारसंघाच्या घोटमारो हांगा आसा तुम्ही पळयता, आमी जे जाग्यार आसा तो रामसायड सायड म्हणून डिक्लेअर जाल्लो आसा. इंडियेक भितर 3 रामसायड म्हळ्यार सगळ्यो 4 रामसायडी आसा त्यो डिक्लेअर जाला. आनी गोंयाक जर पळयत जाल्यार गोंयाक एकच रामसायड सायड जी आसा ती घोटमारो हांगा जाल्ली आसा. हितूंतल्यान खंय तरी कुडचडे मतदारसंघ तशेंच आजूबाजूच्या हितूंक भितर आमचे गोंयाक नांव येयल्लें आसा की ही इतिहासाक नोंद जाल्ली आसा. आयज जें ब्युटिफिकेशन जर जाल्यार एक 1 CR 1 कोटीच्या ब्युटिफिकेशनाचें काम हांगा हातीन घेतलें आसा. आनीक तेजें उद्घाटन रिसर उद्घाटन जें आसा तें जलस्रोत मंत्री आमचो सुभाष शिरोडकर, तशेंच जो माजी PWD मंत्री आनी कुडचडे मतदारसंघाचो आमदार निलेश काब्राल हेजे हस्तुकी जाल्ले आसा. आनी ही रामसायड सायड करपाचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एकच आसलें की हांगा खंय तरी टुरिजम वाडपाक जाय, ह्या लोकांक खंय तरी रोजगार निर्मिती खंय तरी जावपा खातीर हो रामसायड सायड जी आसा ती हांगा तेजी निर्मिती केल्ली आसा. आनीक आमी पळयता की अनेक पक्षी जे आसा ते अनेक पक्षी सुद्दां ह्या जाग्यार येवन हांगा रावतात. सायडी जे माड आसा थंय जर पळय जाल्यार आमी गांवठी आमची जी आमी पक्षी आसा ते सुद्दां पळोवपाक मेळटा. तेंची जी घरां आसा जी कशी आधुनीक रित्या ज्या पद्दतीन बांदतात तशी ती घरां आयज पळोवपाक मेळटा. म्हळ्यार ही रामसायड जर पळय जाल्यार सायडीच्यान सगळें शेत आनी सायडीच्यान उदक भरलें आसा. बोटींग करपाचो हांगा इतलो चान्स आसा की हे जर जलस्रोत खात्यान जर मनार घेत जाल्यार बोटींग जावपाक शकता. त्याच पद्दतीन रोजगाराक आनीक वाव मेळपाक शकता. म्हणटकीर असो ही रामसायड सायड इतिहासाक जरी नोंद जाली तरी हांगा जो घोटमारो आसा किंवा कुडचडे मतदारसंघ आसा हेजे खातीर अभिमानाची गजाल आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.